हॅलो, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू वन मोर न्यू व्लॉग. तर कशी असतात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली, बरी राहा, हेल्थाची केअर बी सारखीच घ्या या दिसांनी. आणि आम्ही तर बरी असतात, एकदम मस्त मजेत असे. तर आमची झाली हेल्थाची केअर बी सगळी घेऊन, आता जाता रिकवर. या दिसांक पाऊस मस्सो कमी असा, कमी म्हटल्यार असं हा तुमकां म्हणटालें न्ही फाटल्या दिसांनी की पावस केन्ना थांबलेलो, याद सुद्दां ना अशें म्हणून. तर कालच्यान पावस जो आसा पळय न्हू, तो असो थांबता पडटा थांबता पडटा. बट काल आमच्या हांगा वारो बी जो आसा पळय न्हू, भरपूर मारलेलो काल सोमार न्ही. हय, भरपूर असो वारो बिरो मारून पावस पडटालो, पण पावस कमी पडटालो, वारो बी जो आसा पळय तो चड मारतालो. आयज ना सकाळच्यान मातसो आसोर आसा, सगळो थांबला, म्हाका कांयच ना, सामकें निव्वळ जावन आसा भायर येपयात. दाखयता तुमकां ना हेपयात, पावस ना सकाळच्यान आणि वयर बी सगळं निव्वळ जाऊन असा. आयज पावसाची संभावना म्हणतात ती कांयच ना. सो पळोवया, आयज सपोज सांजचो पावस पडूना न्ही, म्हाका हें सगळें क्लीन करून काडपाक जाय. झाडां खंयची कशी वाडल्या आनी कितें म्हणून कांयच कळना, घरघरीत वाडलां आनी हो वचपा भायर सरला. हाय हॅलो म्हणचे पयलीच बाय बाय. सो तो काल सकाळी गेल्लो तो मनीस सांजचो येयला न्ही, ताका लागून आयज रेस्ट मोडार आसतो. आतां दनपार जेवन वचपाच काय, आनी आतां तेज्या पयलीं वयता बायक घेवन, बायक सारकी करपा. बायक सारकी न्ही, बायक टायर कितें करपा, सगळे वारार झाडां बिडां हेवटेन तेवटेन पडल्या सामकी पडले. तो वाऱ्यार पडले दिसता. सो हो गेलो आता हांव एकलेच. तर आमची आनी कामां कितें आतां, घरांतली सगळी कामां वावर. तर सकाळची जी जी कितें कामां आसा पळय ती सगळी चालली आसा, रुटीन कामां जी आसता पळय न्हू घरांतली ती. आनी आतां जेवणाचे वावर जो आसा पळय न्हू तो काडपाचो, काडपाचो आनी तें जेवण जें आसा पळय न्हू तें करपाचें. तर जेवण म्हटल्यार न्ही, 11:30 जावन गेल्या, 12:15 सुमार जाल्या. आनी हांवें आयज केला प्रॉन्स मसाला रायस. मसाला रायस जो करता पळय न्ही, जेची रेसिपी बी हांवें तुमच्या वांगडा शेअर केल्या, प्लेन वॅज मसाला रायसाची रेसिपी तुमच्या वांगडा शेअर केल्या. आनी प्रॉन्स मसाला रायस जो आसा पळय न्हू, तेजी बी रेसिपी हांवें तुमच्या वांगडा ऑलरेडी शेअर केल्ली आसा. सो ताका लागून आयज आनी कांय अशें शेअर करूं ना तुमच्या वांगडा, की एकूच रेसिपी परत परत कितें शेअर करतलें न्ही. ताका लागून इफ सपोज तुमकां कोणाकच जाय न्ही, जाल्यार तुमी म्हाज्या चॅनलाचेर वचून चॅकआउट करपाक शकता, आसा ऑलरेडी अपलोड केल्ली. सो तो मसाला रायस जो आसा पळय न्ही, प्रॉन्स मसाला रायस तो केलो. आनी आतां करता प्रॉन्स सुक्का, म्हळ्यार मसालाचो प्रॉन्स मसाला सुक्का जे करता पळय न्हू ते करता. सो तेजी रेसिपी जी आसा पळय ती हांवें तुमच्या वांगडा शेअर करूं ना, तर म्हटलें आयज ती रेसिपी जी आसा पळय ती तुमच्या वांगडा शेअर करया अशें म्हणून. प्रॉन्स मसाला सुक्का जो आसा पळय ती हांवूच न्ही, आय थिंक 7-8 महिने जाल्यार दिसता करूच नाशिल्ली, खूब तेंपान न्ही आयज करता. ते बी न्ही हेणें म्हाका याद केली आयज, की आगो तुवें ते तुज्या भशेन ते सुंगटाचे सुक्का करताले पळय न्हू, ते खूप दीस जाले करूच ना मुगो अशें म्हणून. तर म्हटलें चला आयज करया आनी तुमच्या वांगडा शेअर करया अशें म्हणून. तर चलात या भितर आनी आयची रेसिपी जी आसा पळय ती करपाक स्टार्ट करया. सो व्हडलेशें कांय ना, चड टायम बी लागना, चड कांय इनग्रिडियंट बी लागना, इजी अशें सामकें. इफ सपोज जर तुमकां केन्ना रांदपाक बी असो टायम जालो आनी तुमचे कडेन जर सुंगटां आसा न्ही, जाल्यार तुमी हें अशें करपाक शकता. शिताच्या वांगडा बी ओके लागता, शिताच्या वांगडा इन्सेस आमी जे तोंडाक लावपाक करता पळय न्हू तें, किंवां चपाती भाकरी बी केली न्ही जाल्यार तर सामकें ऑसम अशें लागता, टेस्ट सामको बरो लागता. चपात्या वांगडा तर सामकें फेवरेट म्हाजें, हेका तांदळाच्या पिठाच्यो भाकरी जी करता म्हणजे तेज्या वांगडा खूब आवडटा हें. तर चलात या भितर दाखयता तुमकां, तुमी बी मागीर एक दीस ट्राय करा आनी सांगा म्हाका की तुमचें कशें जालें तें केल्लें. सो या भितर, तर ही पळयात हांगासर सुंगटां जीं आसा पळय न्हू, तीं हांवें निवळ करून उजरावन धुवन घेतल्यान. मोठी सुंगटां आसा, तुम्ही जाय जाल्यार कुडके बी करपाक शकता, हांवें कुडके करूं ना, मोठी सुंगटां तशीच दवरल्या. सो एक्चुली न्ही हांवें चिंतलेलें की फ्राय करतलें म्हणून थोडीशी काडून दवरलेली, मागीर हो म्हणपाक लागलो नाका फ्राय करनाका, मसाला सुक्का कर अशें म्हणून. सो सगळ्यांत पयलीं न्ही सुंगटांक आमी मीठ जें आसा पळय न्हू तें लावन घेवया. मीठ अर्दो चमचो सुमार लावन घेतलां हांवें, आनी हें हांगासर हळदीची पावडर 1/4 स्पून इतलो. तर मिक्स करून घेऊया.
मी आता अशें करून मिक्स करून म्हणजे मीठ आणि हळद जी असा पण ती एका बरी लावून सायडीन काढून दोऱ्या अशेंच. आणि बाकीची तयारी जी असा पण ते करूया. हंगासर हांवें एक टमाट घेतला, 3 ग्रीन चिली घेतल्या आणि 3 नी मिडियम सायजाचे असे काने घेतल्या. तर हे सगळ्यांनी आता हांव चॉप करून घेता. आणि ह्याच्या भायर आमकां लसूण जी असा पण ती बी फायनली चॉप करून घेऊक जाय. तर पहिली नी हे सगळे चॉप करून घेता आणि मागीर दाखयता तुमकां. तर आता नी आम्ही आमची रेसिपी जी असा पण ती करपाक स्टार्ट करूया. सगळ्यात पहिली हंगासर पॅन जे असा पण ते तापून घेता. पॅन तापले की ना सगळ्यात पहिली हातून थोडेसे तेल घालून घेऊया. तेल जे असा पण ते मातशे बरे गरम करून घेऊया. आणि एकदा तेल गरम झालं की ना हातून आम्ही फायनली चॉप केलो कांदो जो असा पण तो घालूया. हंगासर मी हांवें 3 मिडियम सायजाचे काने जे असा पण ते फायनली चॉप करून घेतल्या. आता हो कांदो जो असा पण आमकां हातून बरो फ्राय करून घेवपाक जाय, गोल्डन ब्राउन जाय मरे. जितलो फायनली तुम्ही चॉप करता पण तितलो न्ही तो बेगीन असो फ्राय जावन येता. समोर तो दवरलो न्ही तो खावपाक बी बेजार येता, पळोवपाक बी ऑड असो दिसता आनी फ्राय जावपाक बी न्ही ताका खूप टायम लागता. सो ताका लागून कांदो जो असा पण मातसो फायनली असो चॉप करून घेवपाचो. कांदो आमचो हांगासर बरो फ्राय जाल्लो असा. आता न्ही हातून हांव 1 मिडियम सायजाचे टमाट, 2-3 ग्रीन चिलीज आणि 1-4 न्ही लसणाच्यो पाकळ्यो चॉप करून घेतलेल्यो घालता. हांगसर न्ही हांवें ग्रीन चिली आणि एक गार्लीक जी असा पण ती एकूच वांगडा टमाटा बरोबरच न्ही चॉप करून घेतल्या. सो तुम्ही जाय जाल्यार सेपरेटली असं चॉप करून बी घालपाक जाता. तर आता न्ही आम्ही बरे मिक्स करून न्ही 1-5 मिनटां हातून फ्राय करून घेऊया. टमाट जे असा पण ते बरे शिजपाक जाय. आणि हांगसर गार्लीक जी असा पण तेजे हर्बट्स बी जो वास येता पण तो मातसो असो कमी जायसर आमकां हे आतां फ्राय करून घेवपाक जाय. सर 1-5 मिनटां हे आमी आतां बरे हातून फ्राय करून घेवया. हे न्ही हांगासर टमाट जे आसा पळय न्हू ते बरे तळसून घेतला हांवें. आतां न्ही हांव हातून घालता थोडीशी न्ही जिंजर गार्लीक पेस्ट. ही पेस्ट हांगासर क्वॉन्टिटी जी आसा पळय न्हू ती कितली घेतल्या ती मातशी घेतल्या. सो हातून घालून घेता. हांवें न्ही हातून गार्लीक घातल्या न्ही ताका लागून जिंजर गार्लीक पेस्ट जी आसा पळय ती कमी घातले. मातशें मिक्स करता. आनी आतां न्ही हातून आमी सुंगटां जी मीठ आनी हळद लावन दवरलेली पळय न्ही ती घालून घेवया. थोडे शेणी उदक, आणि ही नी आम्ही आता धापून 7-8 मिनटां शिजून घेऊया. सो मदी मदी नी ओपन करून मातशें मिक्स करीत रावपाक जाय जाल्यार पोना लागपाक शकता न्ही ताका लागून. तर हे धापून आता हांव शिजून घेता. सुंगटां जी आसा पळय ती मातशी बरी शिजल्या. सुंगटां मातशी मोठी असली कारणान टायम लागता शिजपाक, बारीक जाल्यार रोखडी शिजता. तरी पेट हांगासर सुंगटां हांवें बरी शिजोवन घेतल्या. आतां न्ही हांव हातून घालता म्हणजे सुमार होममेड गरम मसाला आनी न्ही इल्लीशी
साखर चिमटीभर सुमार, जस्ट फॉर अ टेस्ट. टेस्ट मस्त बरं येतं आणि साखरेन तेका लागेल. आणि त्याच्यानंतर हंगासर थोडे असे मीठ, एक पाव चमचा सुमार, कित्याक की मीठ जे असा पण ते सुंगटांक लायले हवे तेका लागेल. मस्त टेस्ट मातसो अदमास धरून घालपाचे, मिक्स करून घेऊया. तर मसालो बी जो असा पण तो एकदम असा बरो शिजलो. आता ना हितून हा घालता ग्रीन कोरिएंडर आणि वयल्या थोडासा लिंबाचा रस मातशे मिक्स करूया. आणि हंगसर आमचे सुंगटाचे मसाला सुका जे असा पण ते रेडी झाले असा ह्या पॅर हंगासर. तुम्ही जाय झाल्या वयल्यान इल्लीशी न्ही बारीक अशी कातूरनी सय बसून वडयल्यार जाता, कथमीर घालता तेव्हा त्याच्या वांगडा. पॅर हंगासर आमचे रेडी झाले असा. सो आमच्या दोघांच्या खातीर हे क्वांटिटी जी असा पण ती इनफ असा. तर गॅसची फ्लेम नी आता आम्ही बंद करूया आणि ह्यानी असेच धापून दोरूया एक 10 मिनटां खातीर. आणि मागीर जेवता त्यांना सांगता तुमकां की टेस्ट हेजो कसो आसा तर. सो हे पळयात हांगासर यम्मी आणि टेम्पटींग अशी सुंगटां, इतली मस्त दिसता न्ही पळोवपाक. सो आणि बारीक सुंगटाचे जर केले न्ही आणि टेस्टी जाता, कित्याक की बारीक सुंगटां टेस्ट बरो आसता न्ही तेका लागून. तर हांगासर काढून घेतला आणि पात्रांव आयलो. सो आयज आम्ही टायमार जेयता सवायकाक सुमार, काल 4 नंतर जेवलेली. तर हो हो आयचो मसाला भात सुंगटांचो. हे सुंगटाचे मसाला सुक्का. आवाज बारीक कर रे, हे चालू खूप दिस झालाय. बरं झाला तिखट असा फळणी बीन लिंबू पीळ मरे लिंबू. ऍक्च्युली हाय उदक पिळेलं अर्ध मरे. सो बरे झाला फायनली. तर चला आम्ही जेवण घेता आयज सारख्या टायमार. आणि पाऊस आयलो भायर सिग्नल गेलो. लाईट असल्यास सिग्नल असणार, सिग्नल असताना लाईट असणार रे, एकच प्रॉब्लेम. आणि बाहेर पाऊस येलो सकाळच्या बरं आसर केलं, उदो 12 सुमार लागलं झडपाक झडतच. सो ह्याच पावसाच्या नेटार जेवण घेता आम्ही आणि मेळटा तुमकां जेवता बिवता. आम्ही तर न्ही दनपारात जेवून बिवून मागीर न्ही म्हाजे जे जे कितें रेगुलर कामं असतात पण तेच सगळे आशिले. तर ते आणि सगळे काम हे शूट करू ना, तर आता न्ही डायरेक्टली इवनिंग आम्ही मेळटात. तर सांज जाले हांगासर आणि हांव घराकडेन न्ही एकलेच आशिले. एकलेच म्हटल्यार हो गेल्लो आपल्या कामा लागून भायर सरून दनपारा बेगीन. तर हांवें म्हाजे काम बी जे कितें आसा ते करून घेतले आणि थोडीशी न्ही च्या केली. असं न्ही चायेचो बीन सोंपेपणी मूड येना, बट असे करून भरपूर भायर पावस बिवस पडपाक लागलो न्ही, मागीर अशी थोडी चा जाय आशिल्ली अशी दिसता. आणि तुमकां तर खबरच आसा चा म्हणल्यार म्हाजी ब्लॅक टी. तर तीच हांवें हांगासर रेडी केली आणि एकलेच म्हणल्यार आयज बसून पिवया. सदां हो आसता तेन्नाच पिता हांव, नाजाल्यार मूड येयलो सुद्दां न्ही जाल्यार थोडे थोडे टायम असे इग्नोर करता एकलेच. आनी कितें चा करून पितले, बेजार येता एकल्याक बसपाक न्ही अशें म्हणून. तर हांगा बसून हांव चा पितालें आनीक त्याच्या वांगडा मोबायल तर आसाच. तर हांगासर तुमचे कमेंट आणि च्या पिता पिता हांगासर आणि तुमच्या कमेंटाचे रिप्लाय बी करतले. कमेंट्स बी रिप्लाय करप तितलेच इम्पॉर्टंट असा न्ही तेका लागून. सो हांगा म्हटलें बसून टायम आसा न्ही म्हाजे कडेन आतां, तर कमेंट जे आसा पण तांकां रिप्लाय करया म्हणून. आनी थोडे थोडे कमेंट्स न्ही इतले बरे असताना वाचून इतले बरे दिसताना आनी मोटिवेट जाता. अशें सदांच आसता न्ही, सदां सदां आतां कितें शूट करपाचें, पावसाचे दीस चड खंय भायर बी वचपाक मेळना आनी घरान बसले कडेन कितें कंटेंट हाडपाचो असो मायंडार एक प्रेशर असो आसता. सो थोडे कमेंट आसा पण ते वाचून इतले बरे दिसता, इतले मोटिवेट जाता हांव स्पेशली, की अशें दिसता
ना लोक माझ्या खातीर इतलो टायम काढटा, माझे व्हिडिओज पळयता, बरे बरे कमेंट करता. सो हांवें अशें बेजारप ना, कंटेंट खंयच्यान हाडप हें चिंतप ना. जे प्लॅटफॉर्मार हांव आसा त्या प्लॅटफॉर्मार हांवें काम हें कंटिन्युअस करपाक जाय अशें न्ही, ऑटोमॅटिकली मोटिवेट जाता. सो तेच हांव हांगासर तुमचे कमेंट वाचतले, ते एक एक केन्नाय चुकून नॅगेटीव कमेंट हो येताच. पण आतां ज्या प्लॅटफॉर्मार हांव आसा त्या प्लॅटफॉर्मार 10 तरेचो लोक आसा, 10 भशेन तेंची मायंडसेट आसतली, 10 भशेन कमेंट येतले. सो ते बरे ते एक्सेप्ट करपाचे, जे बरे ना, जे आपल्या आवडना ते सोडून दिवपाचे. हांव बी तशेंच करता, एक एक कमेंट्स जो आसा तांकां रिप्लाय करपाचें बी मन येना, सो तांकां हांव रिप्लाय बी करना, तसो कमेंट तांचो सोडून दिता. आनी जे कोण बरे कमेंट आसा तांकां पयलीं रिप्लाय करता. सो ती एवरी टायम अशी खूब जाण आसा जी बरी मोटिवेट करता, बरें दिसता तेंचे कमेंट आयले की. सो हे सगळें करून घेतले, च्या पिले, च्याची आयदनां बिदनां जे कितें आसा ते सगळें धुवन घेतले, ते आनी धुतासतना बी शूट करूं ना. आनी मागीर हांव आयलें हांगासर भायर. पावसाच्या दिसांनी न्ही झाडाचे बी कॅर मातशे एक्स्ट्राच घेवपा पडटा, तुमकां तर खबरच आसता सगळ्यांच्या घरान झाडां ही आसताच. तर हांगासर तीच मनी प्लांट जे आसा पळय न्हू, ते न्ही अशें न्ही पावसा दिसा अकस्मात म्हणल्यार व्हडले जाल्ले सारखे, ऑटोमॅटीक इतले ग्रो कशे जाले कळत ना. तर हांगासर न्ही ते भरपूर व्हड अशे जाल्ले आनी सकल पडून लांबताले, आनी तेची ती मुळां येता न्ही तांकां अशी, सो ती बी खूब लांब जाल्ली. तर ते ऑड दिसताले त्या मुळांक लागून, ते अशे मातयेचे टायप कलर आसता न्ही तांकां, ब्रावनीश असो. सो ताका लागून ते बुरशे दिसताले सगळे, ते लांबता ते पळोवन. तर ते सगळे हांगासर कट बी करून घेतले, आनी मनी प्लांट जे लांब जावन सकल लांबताले पण ताका मातशें खांब्याक घुसपान दवरलें. एक्च्युली न्ही ते म्हाका कट करपाक जाय, सो ते आतां बरें करून कट बी केलें न्ही जाल्यार चवथी कडेन म्हळ्यार मातशी ग्रोथ बरी येतली न्ही ताका अशें म्हणून. सो हांव तेंच सगळें करतालें. तर तेन्नाच न्ही हांगासर तुमी पळोवपाक शकता भायर कसलो वारो येयलो, तो वारो येयलो तो येयलो, तेज्या वांगडा बारीक असो पावस बी येयलो. पावस चड मोठो नाशिल्लो बट वारो न्ही भरपूर आशिल्लो सारको, हेवटेन तेवटेन झाडां बिडां अशी अशी हालताली असो वारो येयलो सारको. सो ते जे कितें करताले पळय ते बेगी बेगीन अर्दवट अशें करून घेतलें, म्हळ्यार मातशें केलां म्हणपा सारकें. आनी मागीर येयलें हांव भितर वाऱ्याक लागून, भिजता न्ही वावजड मारता ताका लागून. सो मागीर आनी न्ही हांवें हेच्या मुखार कांय शूट केलेंच ना, कित्याक की पावस बिवस येयलो परत सगळें, मागीर तेच पावस पडलो की वावजड मारली भितर, मागीर तें सगळें पुसपाचें उदक बिदक पडलें की तेंच सगळें काम आसता. सो तें हांवें आनी कांय शूट करूं ना, हेकाय बी येवपाक लेट जालो, हो बी लेट येयलो, 8:30 सुद्दां न्ही, 9 समथींग कितें तरी हो येयलो त्या दिसा रातचो. बेगीन येतलो अशें म्हणून सांगून तर बेगीन गेल्लो बट 9 जावन गेल्ली हेका येता म्हटल्यार. सो तेच्या नंतर आनी हांवें कांय शूट बीट केलेंच ना मागीर. चला तर हेच्याच वांगडा आयचो व्हिडियो जो आसा पळय न्हू तो बी हांगाच एंड करता, आनी तुमकां सगळ्यांक परत एक दीस मेळपाक येता 6:00 आनी एक नवो आनी इंट्रस्टींग असो व्हिडियो घेवन. तो मेरेन म्हाजे व्हिडियोज अशेच पळयत रावात. व्हिडियो आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसरनाकात. चॅनलाचे नवे आसा जाल्यार वता आसतना चॅनल जो आसा पळय तो म्हजो सबस्क्रायब करात. चलात मेळया फाल्यां, तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.